मोगाच्या ओवळ्यानो सगली पावल्यांत घी तुमचो वाद कितें तो आमा समोर उसारन सांगा. आदले आदले आयचे आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदी लातीन भाशेन मीस आसले आनी कितेंच समजनातले तरी भावार्थ घट आसलो. आता मीस आमचे भाशेंत आसा तरी सगळे शो भाशेन दिसता मू. फुडे आज काणी लोक नो जायत मिसाचे बलिदान आसतलें गाय. देवाचे काम तें देवच सांबाळता. आदले आदले आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदी आमोरीची घंट वाजताना कुटमानी तेच कंतारा आयकताली. आता काम मनोरंजन आनी रटावळी म्हणून सांगाता मागचे मायाक जाला मू. फुडल्या काळार मागणे रजार मायाक जायत की. देवाक कुटमांत पयलो जागो जाय. आदले आदले आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदी रोसा काजारांत वाड्या घरांच ओजी हाडून जेवण तयार करताली. आता केटरिंग जेवण आसा तरी वोज्यांचो पुरशांव देखीक मात्र चलता मू. फुडल्या काळार काजारा आसतीत की म्हूण गॅरंटी ना. अर्धा बरीत संभ्रम उरोन कांडेव्या. आदले आदले आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदी फिरगचे सर्वा एकवटाम सावन सांगाता वावुरताली. आता हरेकडे नोवेना रेतिऱ्यो आराधना म्हणून लोक फिरगजेक विसरून गेला मू. फुडल्या काळार फिरगजोस मायाक जातीत की. फिरगस कुटाम आमी नव्यान बांदुया. आदले आदले आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदी वडिलांक स्थान मान भरपूर मेळटालो. आता वडिलांची तितली
परवा करिनात मूं फुडल्या काळार वडिलांनी प्रायवंत आसतेली गाय मालगड्यांक जोगतो मान गौरव दिव्या मालगड्यांक जोगतो मान गौरव दिव्या मालगड्यांक जोगतो मान गौरव दिव्या आदले आदले आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदी कुटुंबांनी धाराळ भुरगीं आसताली आतां भुरगीं उणी जाल्यांत मात्र न्हय तांकां जबाबदारेन वाडोवचें दिसून येना मूं फुडल्या काळार भुरग्यांक सोदून वचचे पडटली गाय भुरग्यांचो फुडार बरो जावंक मागया भुरग्यांचो फुडार बरो जावंक मागया भुरग्यांचो फुडार बरो जावंक मागया आदले आदले आयचे फुडले फुडले तर आमकां बरें खंयचें आदलें बरें तर सांबाळून दवरया आयचें सारकें ना तर तितून घेवया फुडल्या जनांगाक बरी देख जावया फुडल्या जनांगाक बरी देख जावया